भुरगेचे बाळ आसा बंगल्याचे कितें म्हणून सांगो काय हेच सांगो बंगल्याक एक्सिडेंट जाला आनी सध्या हॉस्पिटलांत आसा बंगल्याचो बांदलो बंगलो कोण मात जाल्यार काय बी उरपा तरी हांव रे सांगपाक उठलो हांव भितर सरतना त्या चकमा पगारात भायर मूस पगार पळयलो हय रे आजाचें मातशें चाळवल्लें हय गरमेची दीस नेरो मातशें फागर जाता सामको अत्याचारी अत्याचारी न्हू ब्रह्मचारी हें म्हाका समजना सगळें करून सरून वयल्यान ब्रह्मचारी हें तुका कळपाना आमच्या घराण्याचो आनी पायाचो 36 आंकडो दोतोर वचून सांगून गेला आजाक जगतलो जाल्यार लग्न जावचें पडटलें आनी भायले फाटल्यान जावपाचें कोणा फाटल्यान धांव ओगी जावले जाणा तूं न्हू आतां कितल्यो बऱ्यो वायट सैरिकती येताल्यो पूण जशें काळ्या मातयेक आड येता तसो हो बुकलो आड येता कोण आडवादर महेशाचो खाजो म्हाका सांग बायला शिवाय ह्या संवसाराक रावून तूं उपेग आसा ना रे शक्य ना तुजो मत आजो विचित्र प्रकारान आयज जे सामको अत्याचारी जेन्ना ल्हान आशिल्लो तेन्ना सामको नाशिल्लो जाचो तेन्ना हांवें कितें जल्माकूय येवंक नासलो अशें जाल्लें